म्हणून आम्ही करता असताना तुम्ही आय डोंट नो तुम्ही सगळ्या सोशल मिडियाचेर राजूचे गायन आयकल्लें जाल्यार यंग टॅलंट 16 वर्सांचो भुरगो पूण इतलो अप्रतीम गाता कळ्ळें म्हणजे प्रत्येकाच्या काळजा भिट्ट म्हणटा असो गायक तो आसा बरे पैकी अभंग गाता बरे पैकी नाट्यगीत गाता एक्चुअली ताणें आपलें थोडेफार लर्निंग अजीत कडकडी तांकां आमी पयरूच गोमंत भुशण दिला तांचे कडेनूय केल्लें आसा मैथिली पाळसे जोशी हेंचे हाजे कडेन मार्गदर्शन घेतिल्लें आसा आनी ताका मोस्ट वॉन्टेड पॉप्युलर सिंगर ऑफ महाराष्ट्रा अशें ताका एवॉर्ड दिल्लें आसा. दुसरी आसतली अर्चना सतीश कामोलकर ही एक्चुअली कैलासवासी पंडित नाना शिरगांवकर हांची नात हिचे खूब कडेन कार्यक्रम जाल्यात म्हणजे तिणें एक्चुअली मास्टर्स इन परफॉर्मिंग आर्ट ही पदवी तांणी डॉक्टर गौरी नायक आनी शिल्पा दुबळे हांच्या गायडन्सा सकयल घेतिल्ली आसा आनी तांचो आज पर्यंत मारुती पंडित मारुती कुर्डीकर संगीत संमेलन जोशी किशोरी आमोणकर संगीत संमेलन गिरिजाताई संगीत संमेलन ह्यातून ताणें भाग घेतिल्लो आसा ताणें कार्यक्रम आपलो सादर केल्लो आसा. अशी 2 वेगवेगळे कार्यक्रम हांगा जातले. कार्यक्रमाची सुरवात 5 वरांचेर जातली सो 5 ते 6:15 असो पयलो आसतलो 6:15 दुसरो 6:45 ते उरिल्लो टायम राजयोग दुगीचो आसतलो कार्यक्रम पयली ती घातली मागीर तो घातलो अशे 2 कार्यक्रम एकाच दिसा तुमकां 2 वेगळे गायकाचे पळोवपाक मेळटले आनी त्या निमित्तान आषाढी एकादशी निमित्तान आमी हांगा फराळाची सोय केल्या वर्सा प्रमाणे ताजोय लाभ सगळ्यांनी घेवचो मडगांवकारांनी अशी हांव तुमचे तर्फे तांकां विनंती करपाक सोदतां. कार्यक्रम आयताराक 6 जुलय सांजचो 5 वरांचेर सुरू जातलो. सगळीच एरियान आमी करतले जी आमची मदली जी फॉयल एरिया आसा ते आमी हो सगळो अरेंजमेंट केल्लो आसा. सो सगळ्या मडगांवकारांनी आनी अपील टू गोंयकार वचो जांकां राजयोग दुगी आयकुपाचो आसा कित्याक नांव ताचें खूब जाल्लें आसा सो तांकांय आतां हो कार्यक्रम फ्री आसा पळोवपाक सो ताजो तांणी लाभ घेवचो. हांव ते विसीक सांगता की ताणें आमचे स्वामी विवेकानंदाच्या पुण्यतिथी बद्दल म्हायती दिवची. जगान जांचें नेतृत्व आध्यात्मीक नेतृत्व मान गेले अशे थोर विभूती स्वामी विवेकानंद हे भारताचे सुपुत्र हांची 24 जानेवारी ह्या दिसाक हांगा आमच्या रवींद्र भवनाक दामू नायकाच्या अथक परिश्रमान हे हांगा स्वामी विवेकानंदाचें केंद्र जालें आनी त्या केंद्रांत प्रत्येक वर्सा आमी स्वामीजीची पुण्यतिथी आनी जयंती दोनूय कार्यक्रम हांगा करतात. पुण्यतिथी ताची 4 जुलयाक साजरी जातली. बरोबर 10 वरांचेर खांडेपार हांगा आशिल्ले रामकृष्ण मिशन जें स्वामीजीच्या पंथा कडेन रिलेटेड आसा तेजे मठाधिपती तेंचे स्वामी आर्यानंद हांच्या भुरग्यांक खासा मार्गदर्शन करपाचें व्याख्यान आमी हांगा आयोजीत केल्लें आसा. बरोबर 10 वरांचेर तें सुरू जातलें. स्वामीजी पुष्पांजली अर्पण करतले बदले पयलीं नंतर काही सोपस्कार आसतले आनी त्या सोपस्कार जातकीर सादारण 10:15च्या आसपास भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाचो कार्यक्रम आसतलो. आनी स्वामी तितलें करून थांबचे ना. ताणें विशय जो घेतिल्लो आसा तो स्वामी विवेकानंदाच्या स्वप्नांतलो आदर्श युवक. सो ताजेर ते व्याख्यान दिले नंतर भुरग्यां कडेन ते इंटरेक्शन करतले आनी भुरग्यांच्यो कांय जर क्वेश्चन आसत ताका ते वेवस्थीतपणान तांकां तें मार्गदर्शन करून त्यांचे प्रश्न सुटावे करपाक मदत करतले. आनी ह्या कार्यक्रमाक हांगा मडगांवचे माननीय आमदार आनी गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आनी भाजप प्रदेश जेंचे ह्या रवींद्र भवनाचे माजी अध्यक्ष भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांची खाशेली उपस्थिती ह्या कार्यक्रम आसतली. तर आमी ह्या वेळार आमी सगळ्या मडगांवकारांक तरूण जावं आनीक स्वामीचे चाहते आसतले अनुयायी आसतले तांणी ह्या कार्यक्रमात मुजरत येवन ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो अशें आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक सगळे अपील करतात. देव बरें करूं. तशेंच ह्या कार्यक्रमाक आमी स्कुलान कॉन्टेक्ट केल्यात आनी जवळ जवळ आमचे कडेन आतां ऑलरेडी 120 भुरग्यांचें कन्फर्मेशन आयल्या
वी एक्सपेक्ट अराउंड 180 to 200 स्टुडंट फॉर दीस कित्याक टॉपिकूय तसोच निवडिल्लो आसा कित्याक युवा पिढीक मार्गदर्शन हें खूब खूब गरजेचें आसा आतांच्या काळांत. सो ताजो चडांत चड लोकांक लाभ जावचो कित्याक आमी फक्त केंद्र स्थापन करून उगे रावना. आमी जशें आमी आमचे पयलीं लायले पूण आतां आमी रेग्युलर प्रोग्राम चल्ला ते केंद्रीय व्हडले करपाचें चल्लां कळ्ळें. ज्या भुरग्यांक खुबशी म्हायती आनी खुबशे स्वामी विवेकानंदाचे विचार कळ्ळें हे तांचे हयसर पावोवपाची आमी जबाबदारी घेतिल्ली आसा. बोरवा विठ्ठल आसा त्या कार्यक्रमाची सगळ्यो रूपरेषा ठरोवपाक आमच्या एक्झिक्युटीव आनी जनरल कावन्सिलाचे मेंबर महेश कोनेकर, लक्ष्मण परब, बाय प्रतिमा प्रभुदेसाय हांणी मदत केल्ली आसा. आनीक आमचे चडशे आमचे स्टाफ आसा तर ते वेळोवेळी ते आमकां सगळीं कामां आसा ती फुडें व्हरत आसात. आनी म्हाका दिसता हो कार्यक्रम जो आसा बोरवा विठ्ठलाचो तो वेवस्थीतपणान जातलो. आनी कारण हॉलांत आशिल्लो जाल्यार तो आनी मोठ्या प्रमाणांत करूंक मेळटा आशिल्लो. स्वामी विवेकानंदाचें काम जें हांगा केंद्रांत आमच्या चॅरमॅनान सांगलां की आमी जापसालदारकी घेतल्या म्हणून. खरेंच आमी फक्त फुलां अर्पण करून रावूं ना, आमी खास करून भुरग्यांक मार्गदर्शन जावचें म्हणून स्वामी जे रामकृष्ण मिशनाचे स्वामी आसात तांकां निमंत्रीत केल्ले आसात आनी तांच्या जिवनाचेर ते प्रकाश घालतले स्वामीचेर. सो आतां हेका हें आसतलें न्ही वयल्या कॉन्फरन्स हॉलान आसतलो. सो नॉर्मली आमी पळयल्यार लोक चड जाता न्ही. सो कशें आसतलें जाल्यार बोलावा विठ्ठल सकल आमी हांगा सकल घेतले गोंय आसा स्वामी विवेकानंद पळय आसा पळय ताचे फुडें प्लॅटफॉर्म घालून फूल एरिया केला. 500-700 लोक बसपाक मेळटा तशें सादारण 600-700 तरी लोक सहज म्हणजे सदांच आमी हें धरून की सादारण 500-700 लोक येतात वतात असो आसता. थ्रो बंद वेळ लोक आयकतात परत वतात दुसरो येतात. ओपन आसा म्हणटकीर एकाच चड येता पूण खंय रावन हेवटेन जाल्यार अरेंजमेंट करतात आमी. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.